बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जीवन ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे असो. भोमगच्या भावनान बेनिनो फोंड या सेमितरी उरल्या सगळ्यांक एक बियाचे या निराशेचे एक स्थान. पूण आमकां क्रिस्तावांक फोंड या सेमेस्त्र परवशाचें एक सुवात. कित्याक हर एक फोंडाचेर कुर्सायिल्लो जेजू आमकां मरणा उपरांत जिवंतपण आसा म्हणलो परवसो आमकां दिता. आनी ह्या मरिफांत हर एक फावटी सगळ्यांचे फोंड आमी भेट करूंक येता आसतना जशें जेजू लाजाराच्या फोंडासरशी आयलो आनी त्या फोंडांत कुसलेल्या त्या कुडीक परत जीव व्हरूंक तो सोंपलो, तशें आमच्योय अविनाशी कुडी विनाशी कुडी आपल्या अविनाशीपणान तो भरतलो आनी ह्या मरिफांत सर्गेचे रास आमकां फावो करतलो म्हणलो बरवसो हर एक फोंड या निकेपिल्ली सुवात आमकां बरवसो दिता. आज स्टेलाबाय ही आमच्या भयणीच्या मरणाच्या फोंडाक सरशी आमी येता आसतना असलो बरवसो आमचे थंय उदेशें करून दी. सांगात हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयल्या मरिफांत ह्या आमच्या भयणीच्या जिवितांत थंय पातकाची कथा पुसून वचोन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. नितळ काळजान पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवच्या आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सर्व संगाता मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां मामा भयणीनो उजवण्या अनुसार सांगता म्हणून पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावूं. देवांच्या सर्व पदवेदार बापा जेजूच्या कुर्साच्या गुटावरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतल्या आनी ताच्या पुनर्जवानपणा वरवीं सस्ताचे महिमेक आमचेर तुवें मोर मारल्या. सेल्ले तुजे साकर्णीक ह्या जिविताच्या सर्व बांदपासांतली सुटय आनी तुज्या मिसळणेच्या संगाता तुजी महिमा बगून तिका फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सांत पाऊल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्यान वाचप. भाव भयणीनो,
मोरतां जाल्यार तेंय सोम्या खातीर. तशें आसता जी वेल्यारी आमी सोम्याचीच, कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायचें म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां सोमेस्तान देवाचे निधी सगळे वयचेर जडतेक रावूंक आसतलें. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हजे देवयांनी सरपडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वळखतलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापल्या मेरेन दिवचें पडटलें. देवाचें उतर हें. सतस हांव तुमकां सांगतां, गवाचो कण मातयेंत पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडस उरता. तो मरत जाल्यार येदेस्त फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव हगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या संत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणेक जिणेक सांबाळटा. पुणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार
तो म्हजो फाटलाव करून अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. म्हजें काळीज आतां खंतीन भिरांतेन भरलां आनी हांव आतां कितें म्हणूं? बापा, ह्या घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणून घे, पूण हें सर ससिजे म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयलां. बापा, तुजें नांव महिमे बरें कर. तेन्ना अंतराळांत हांव एक ताळो आयलो. हांवें तें महिमे बरें केलां, परत्यांनी हांव तें महिमा बरें करतलो. देवाचें उतार भाकरी तुका पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्ताचो मोगाळ भाव आनी भयणीनो, आज आमी देवादेन आमची भयण मोगाची आनी उगडास दवरता तसली स्टेल्ला प्रसन्ना हिच्या आत्म्याक मिसाच्या बलिदाना वयफात आमी उगडास काडूंक हांगासर आयल्या. मनशाचें जिवीत एक विशिश्ट तरान देवान भरलां. मनशाक विविध रितीची सकत जानवाय देवान ती दिल्या. आनी पयल्यान पयलें मनीस जल्मोन वाडोवन येता आसतना ताच्या जिविताची भोगनां, ताच्या जिविताचें कितें तें आसा तें चड ताका उगडास दवरूंक शकता. त्या देखून देवान मनशाक उगडासाचें देणें एक वर्तें दिल्लें जावन आसा. आमच्या दिसपडट्या जिवितांत घडिल्ल्यो बऱ्यो या वायट ह्या विविध मनशांनी आमच्या जिवितांत भेट केल्लें, आमकां कुमोल केल्ली, आमकां मार्गदर्शन दिल्लें, आमकां एक बरी वाट दाखयल्ली. आमच्या विविध इश्टा मंत्रांतय ह्या तरावळ वस्तूंतय आमच्या मोगाच्या मनशांचो वस्तूंचो आमकां सदांच उगडास आसा. उगडास केवळ संतोशाचो मात्र या घडसाणेचो मात्र न्हय. बगार थोडी घडितां उगडासाची दोळ्यांत संतोश हाडटा जाल्यार थोडी घडितां जिवितांत दुखां हाडटात. कोडू अनुभव हर एका मनशाच्या जिवितांत तो ताणें भोगूंकूच आसा आनी भोगतात. आनी मोगाची मनशां प्रत्येक तरान आमची संत जांपरा वय बापूय ह्या आमच्या रक्तमासाची मनशां, आमकां चड आनी चड कुमोल केल्ल्या मनशां ह्या संवसारांत पावन देवाच्या राजाक ह्या मरण पावले म्हणटा आसतना आमकां खंडीत जावन चड आनी चड दूख आमकां भोगता आनी बेजाराय जाता. आनी चिंतून चिंतून आमी बेजारपणचें जावन आसा आनी आमकां दूख भोगचें तें सहज जावन आसा. आनी दिसपडटो दीस उदेतना आनी सांज जावन रात येता आसतना दीस धांवतात, म्हयने उरतात आनी वर्सां पासार जातात. जाल्यार आमच्या मोगाच्या मनशांचो उगडास आमकां केदीच तो पालवाना, केदीच तो उगडास बुराणा म्हणून ना. कित्याक आमच्या जिवितांत आमच्या घरांत आमी तांची फोटो घालता आनी भायर भितर वता आसतना आमी ताका पळयत आसतना आमकां तो उगडास परत आमच्या दोळ्यांकार येता. आनी तसो तो उगडास कधी जावन आमकां वाड्या घरांतल्या शेजाराच्या पयसल्या कुटुंबादारांक इल्लो इल्लो पयस जालो जाल्यार इश्टबाईच्या ह्या त्या भुरग्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक खंडीत जावन तो उगडास विसरचो तसलो न्हय. त्या देखून आमी जेजूक पातयेल्ले आमी जेजूच्या पुनर्जीवंतावन आमार जिविताच्या भरवशान आमी जियेता. आमचें जिवीत ह्या संवसाराचें न्हय म्हणून आमकां कळीत आसा आनी आमी आयकता ह्या हेरां मरण पावता आसतना आमकां कळीत जाता
या आमकां देव आसा करता म्हाका एक दीस मोरूंक आसा व संवसारावे सांगूंक आसा आनी कशें तें मरण पावल्ली व्यक्ती आसा न्ही त्याच प्रकार म्हजी जिणी जातली म्हणून जाल्यार मोगाळ भावन आनी भयणीनो थंयसर आमचें जिवीत अंत जायना बगार आमी हरये मुखल्या जिविताच्या भरवोसान आमी जियेता मरण आमकां धूक काडटा तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो आमकां चड आनी चड चडयता लाजराच्या मरणा वेळी जेजू आपुणूच जिवीत आनी पुनर्जीवनपण म्हणल्यार तें सत थंयसर मरियेक आनी मार्ताक थंयसर कळीत करता आनी जेजू मनशापणान बरोबर जाल्ल्यान आपल्या इश्टा लाजराच्या मरणा वेळी जेजू रडलो रडचें कोणाक काळीज आसा कोणाक भगणां आसात कोण तो मोगाचो मनीस त्या मोगाच्या मनशाक हांव पयस वयता आसतना आमकां दोळ्यांत रडणें उणी जावन येता आनी जेजूच्या दिसा हांव पुरसाच्या मरणांत तें सांगूंक ना बगार ताच्या पुनर्जीवनपणांत तें संपूर्ण जाल्लें जावन आसा एक कारणान कुडीचें मरण तें स्वाभावीक पर्यटकी मोरोंक आसाच पूण जेजूच्या पुरसा आनी मरणा वरवीं मरणाची शिक्षा या त्या मरण आशिर्वादांनी बदलला आशिर्वादांनी तें भरलें जावन आसा देखून आयच्या स्वार्थेंत आमी आयकल्लें बापाच्या कुशे प्रमाणे ताणें दिल्ल्यांत कोणाकच हांवें होगडायनाये बगार मान दिसा हांवें तांकां जिवंत उठोवंक जाय म्हणून बापान आपणाक दिल्लें तें मिसांव तशेंच ताचेर पातयेन दवरून जियेलो तो क्रिस्त ताणें सांगिल्लें म्हाका कोण पातयेता आनी म्हजें रगत आनी मांस कोण शेवता ती सासणाक जियेतली आनी तें पुनर्जीवनपणांत परत ती उरतली म्हणून देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या संवसारांतलें आमचें जिवीत भावडटान मोगान आनी त्यागान साक्रिफिसान भरलेलें जावंक जाय आनी ताचे परिफाक आमी सर्व जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत वांटेली जातल्यो म्हणलो तो संदेश आमकां आज दिता आसतना त्याच भावडटांत जियेल्ली आमची भयण येशूबाई आनी तिणें आतां त्या सर्गीच्या राजांत थंयसर देवाक जेजूक वरये मायेक आनी सर साता भक्तांच्या हेंडात तांकां रूप पळोवचें भाग आनी तिचे तावन ह्या आमचे तावन मुखार गेली आमची सर सैली गयली आमच्या कुटुंबाची थंयसर ती एक जाल्यार आनी एक त्या शाश्वत संतोशाच्या जिवितांत ती जियेत आसतना आमी तिचे खातीर मागता आसतना ती सर्गीच्या राजांत तावन आम्हा सर्वांची ती मागून धरतली म्हणल्यार त्या भरवशान भावार्थांत आमचें सदांचें जिवीत आमी जियोवया आमेन. धरलेल्या सोमिस्तां पासत आमची मागणी सर्गीच्या बापातय आतां आमी दवरया. पवित्र सभेच्या सर्व वडिलांनी नव्या जिविताच्या बरवशान क्रिस्ती पवित्र सभेक भरच्याक आनी क्रिस्ती एकवटांत मेळची ती दैवीक उर्बा लोकांक फावो करच्याक तांकां तुज्या स्पिरितान बर म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. एका हप्त्या पयलें अंतरलेल्या आमच्या बहीण स्टेला बायक सर्गेचें रास फावो कर आनी तिच्या आत्म्यांत कसलीय पातकाची कत उरलां जाल्यार तुज्या काकुळटीन ती बसून तिका नवें जिवीत फावो कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. स्टेला बायच्या सगळ्या दुखेस्त कुटुंबाक तुज्या पुरसापणेन भर जे आपल्या आवयच्या मरणाद्वारी उणेपण ते बगतात तुजे काकुळटीन आनी बरवशान ते भरती कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. मरणाची सारकी तयाराय नासता तशेंच अवचित मरण पावल्या सर्व आमच्या भावा भयणीक सस्नाचें जिवीत तुज्या व्हड काकुळटीन फावो कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या विधी बरी एकठांय जाल्ल्या आमी सोमिस्तांनी नव्या जिविताच्या बरवशान आमचें जिवीत मांडून काडूंक आनी बऱ्या करण्या मदी फात सर्गेच्या राजाक तें तयार करून आमकां तुज्या कृपेन बर म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गेच्या भोव दयाळ आनी मोगाळ बाबा आमच्या भयणीक आमी तुज्या हातांत समर्पिला. तिच्या आत्म्याक कसलेंच नस जायनासो बगार व्हरतो काकुळदार देव तूं परत येता आसतना
तिका कुडयातना समेत सरकार वर म्हूण आमी मागता हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. संघसन पसून पेटूंचें बलिदान सर पवित्रमच्या मुखार बापाक मानता तसलें सामण मागात. सगळ्यांच्या दयाळ बापा जेजून कुर्सार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. तेंच बलिदानाक आमी तुका समर्पिता आनी तें सगळा तुजे साकरणीक उपकार म्हणून मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्वेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका बीन वासूंक फावो हो खायलो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां पुनर्जिवनपणाचो भरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखना म्हणून आमकां दूख भोगता तरी आमच्या जिविताची बासवणी आमकां बसवणी दिता. सर्वेस्परा तुज्या बाबार तांचे जिवीत सरना ते बदलता. हे संवसारांतले पिडार मोडून वेता आनी सरकार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींचा सर्व दळबरां सगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरण सोंसणुकेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तूं मोडलो तो आपल्याशी साथ दिलो आनी म्हळें तो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समारून सू.
तेच प्रेक्षकांनी जात असताना खास घेतली तुकांनी बी आमची मासो ती आपल्या अशी साथ दिली आणि म्हळे तुम्ही सगळीच येयात आणि आमच्यान बी येयात ही म्हज्या रगताची कास नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आनी सगळीच मनशां पासून तें बरें वतलें हे म्हज्या उगडेसा करात. भावता सोबूत भरघर तुझ्या आणि हो जिवीत असो म्हणून सर्वांची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार घे आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आणि जे तुजी कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराच्या पृथ्वीच्या विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरणी स्टेल्ला पशानाची काकूत कर तिका या संवसारांत तुवें आपोवन बेली जशी पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या बरजडीचो मुखामोळ पळोवन फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिय देवाचे माये संगती भगवंत सुजे भगवंत अमृता आनी सहकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गमक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तान तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा आमच्या काळजा मनात दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना संगत आमी मागया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र ये राज कार्य ये खुशी सरकार सरकार अशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपडटो त्रास आज आनी आनी मी आमचे चुकलेल्या उचिता तशें आमची पातकां बदोस आनी आमकां काणी दीक नाका पूण वायट तुवें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायट तुवें आमकां निवार. दया दुनिया जिवितांत समस्त गायकां खातीर सर्गीचें भाग आमच्या सर्वंदराचे क्रिस्ताची येणे प्रभुशनात रिक्तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटी सर्पांकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. सुमयाचे जेजू क्रिस्ताक तुमच्या धर्मतांनी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे वरून तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येते आनी राजभर सदैताय सस्नाच्या सस्नाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती पाठवली. पळया समस्या सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शणी संवसाराचें काम करतात आनी शणीच्या जिवनाक आपयलेली
आमी सुमेस्त सुखां सुम्या परमेश्वराचे फवडा जगतांच म्हाका क्रिस्ताची तूं अंतर्गत आमकां सस्ताच्या जिविताचो आमेन. सगळ्यांच्या बाबा सासनाच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विश्वासान तुझ्या लागीं मागता स्टेला आमचे पयलीं पृथ्वीर तुज्या करारांत तुवें वांटो दिल्लो तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं तिका पूर्ण निर्मळ करून जेजून जोडलेली सगळींची शांती सासनाक तिका वांटो दी त्याच क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं सर्वेस्वर तुझे सोबे आसो आणि सर्वले भाव आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. सोनिया क्रिस्ताची शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सारका जाता तशीच संवसारांत जावं. नमान बरे कृपेन बरे सुम तुझे संगत आश्रय आमी तातूंत सदां सदां फळ जगस चेंजेस जो सासनाचो विषय होती तिका प्रार्थुया सर पदधरणे भोव मोकळा बापा आमच्या बावडताच्या निकेपूंच्या जाग्याक आमी हांगासर आयल्या. आमी आजुनूय जिवांत आसाव आनी ह्याच त्या पुनर्जिवंतपणाच्या भरवश्यान आमचें जिवीत मुंदरसून वेता आनी तुजें बेसांवां आमचेर सदांच आसात. आमच्या परच्या दिसास आमची मोगाळ भयण स्टेला पशेना तिच्या आज 7व्या दिसाचो तशेंच म्हयन्याचो उडास काडन तिच्या आत्म्या खातीर मागोवंक आनी तिचे तावन कितें तुज्या पांया मुळा येतात ती मागणी त्या बेसांवाच्या शिवर आनी आम्हा सर्वांचेर तूं घाल देवा. आनी तशेंच तिका ससनाचो विशय सदांच लाभूं दी. बऱ्या गोळ्याच्या खांद्यार ती आसा आनी थंयसर संतोशाचें जिवीत तिका तुवें प्राप्त केलां. ह्या संवसाराचें जिवीत कश्टांचें ह्या पिडेशिडेचें ह्या दुबळेकायाचें हर एक तें जिवीत तिणें
मुंदरसून तांतून ती मुखार गेल्या आनी आतां तुवें सासणीक जिवीत तिका तुवें बसायल लाय. देवा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो, क्रुसाचें मरण तो मेलो आनी ताका 3 दीस पोंडांत तो आसलो आनी सकाळींच्या दिसा ती थंयसर ते सीस आनी थंयस त्यो स्त्रियो थंयसर वेता आसतना तो पोंड थंयसर रितो आसलो आनी तिस जावन आसा आमची पातयेनी. कित्याक तूं जेजू तूं पुणार जिवंतपण जावन तो कालीस तुवें थंयसर पोंड तुवें सोडलोय आनी हांगाय आमचें थंयस तें बावार्थाचें आमचें तें बावार्थ जावन आसा. ह्या पोंडांत खंडी जावणी तिची कूड माती आसतली पूण ती पुणार जिवंतपण जावन देवा तुजे सरसेन ती गेल्या आनी तो जावन आसा आमचो बरवसो आनी आमचो तो भावार्थ. ह्याच भावार्थ्यांत हांगा निके पेल्ल्या सर्वांकी तुज्या सरसेन थंयसर आसात आनी ती आम सर्वांय आमचे खातीर ती सदांच मागतली आनी अशें आमचें जिवीत सदांच एक बऱ्या करण्याचें ददोसकायेचें हेरांक उपकारा पडचें तसलें शांती समाधानाचें जिवीत परिवर्तन जावन आमचें जिवीत जिवंक आमकां तूं कृपा दी आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. तुजी खुशी हांव तुज्या हातांत दवरलो माती जाय कितें तुका कर तूं आतां तुज्या हातांत ओ पंडिता. नमान बरे कृपन बरे लय सुमती जे समेत आश्रय दिता तूं सदां सदां पॉल जी कुछ चेंजेस जो तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव सदैव पॉल जी कुछ चेंजेस जो तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव सदैव पॉल जी कुछ चेंजेस यानी की पंचा जाग्यार आमची सर कुटुंबादारां या आमचे वाड्या घरां या आमची इश्ट मंत्रां हांगासर निके पेल्यान तांचो आमी उडास काडया तांचे वसत आमी मागया ससनाचो विशय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मुखाचेनो हांगा जमलेल्या समेस्तांनी मिनी हॉलांत संघटन मेळची. वाड्या घरान कुटुंबादारां हांव घरच्या तर्फेन स्वागत करता. आता ल्हानशें लग्न विधेयक उबें रावतलें. समान मेरे कुटुंबातले तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव आनी सदैव पॉल जी कुछ चेंजेस आपले सुमेची साखर समान मेरे कुटुंबातले तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव आनी सदैव पॉल जी कुछ चेंजेस Kita bersama.
तुजो मोग खरेपणी आमी ह्या संवसारांत अणभव करच्याक तुमकां हर एकल्याक एक आवय दिल्या. ह्या आवय मरिफांत आमी तुजो मोग आमच्या जिवितांत जाणा जाता, तुज्या बाबार्थांत आमी चलता आनी ह्या मरिफांत एकामेकाच्या माया मोगांत वाडूंक आमी शकता. प्रत्येक तरान सेल्ला ह्या आमच्या भयणीक खूब म्हाक एक आवय कशी दिल्ल्या पासून तुका आमी दिली आसता. ह्या आवयच्या देखी बरीक जिणे मरिफांत संगताच शिस्तेच्या जिणे मरिफांत तिची भुरगीं बऱ्या फुडाराक पावल्यांत, बरी देख शिकल्यांत आनी मोग करूंक आनी मोग वांटून घेवंक जाणा जाल्यांत देखून ह्या आमच्या आवयच्या जिविताच्या देण्या पासून आयच्या दिसा तुका विशेष रितीन दिवन आसता. जायत्या वर्साचें कुटुंबाचें जिवीत संगताचो संवसारी जिवीत तुवें तुका ह्या संवसारांत फावो केलें देखून तुका आमी दिवन आसता. जो व्यक्ती संपूर्णपणे जियेता तो संतोश बरे जिवितांत मरता म्हणून जाणाऱ्याची सांगणी आमकां खंडिसांव दादोसकाय दिता. ही आमची भयण कुटुंबांत एक आवय जावन भुरग्यांक मार्गदर्शक जावन इस्कॉलांत शिक्षक जावन जायत्यांक तिणें आपलें जिवीत संपूर्णपणे जियेली आनी निमाणें मरणाच्या तळीर आसतना जाल्यार संतोशान ती तुजे थंय पावल्या. तिका तुजी सर्गीची दारां उक्तीं कर आनी तुज्या निवासांत सासणेक प्रकाश भोगून तिका फावो कर. सांगाताच तिच्या मोगान जायती तिची सेवा केल्ल्या तिच्या भुरग्यां बाळांक तुज्या आशिर्वादान बघ. उतर प्रायेर तुज्या आवय बापायचो तिरस्कार करिनाका. सिराकाच्या पुस्तकांत ती उतरां तिच्या भुरग्यांनी मोठी घाली आनी आपल्या आवयक जोगासनान सांबाळलो आनी ह्या खातीर तिचे मरिफात सर्गेचें बेसांवा ताका गांवजना भुरग्यांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर उरलो. आनी आतां ह्या आमच्या भयणी पासून करची मागणी आयकून घे. प्रत्येक तरान सर्गेच्या जिवनाक तूं तिका जिवनाक बसय आनी तुजे संगाता निरंतरी सूख भोगचें भाग तिका फावो कर. ते आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रार्थुया त्या कोंतांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. सर्गींच्या भोव दयाळ बाबा मोरया नायक आमची आवय दिल्ल्या पासून आमी दिल वाचता आनी कोंताच्या भक्तीपणा मरिफांत तुज्या निरंतर जिवितांत आमी वांटो घेता आनी हे विसर नियाळून आमी सोडवून जोडूंक आमी पावता. हांगासर भक्तीकांत दिवन काडलेल्या दिवन काडलेल्या कोंताचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद ह्या कोंताच्या भक्तीपणा मरिफांत आमी सर्गींची वाट जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बरे सैलीनी